नमो सर्वदा एका समुद्र तू घाल नते रूपनलाकारो नाविधानकरो भक्तानंद प्रकाशते नैव किंचित् करो शांतेन आमच्या स्थानांत रावन आज खास करून हांव प्रवीण शेख म्हजो इश्ट आमचो श्रीपाद भाऊ MP सगळे मॅनेज कमिटी जावं सरपंच पंच ल्हानशें एक धाकलीशी वस्त धाकलीशी एक गरजेची वस्त म्हणल्यार एक उदक ती सुविधा हांवें खंयच्यानी आमी अरेंजमेंट केलो आनी खास करून कमिटीनूय तांचे बी आशिल्ले की आमी लास्ट टायम दिल्ले तेन्ना एक करून दिवपाक सो खास करून आमी अरेंजमेंट केलो बारीकसो लोकांक जायत वस्त दिल्यात म्हज्या चड हिंगा पूण मुगे धाकटीशी वस्त बट हांवें एकूच सांगूंक सोदतां की प्रवीण शेठ तो स्वता आमचो इश्ट आनी तेज भाशेन बाब श्रीपाद भाऊ जावं सगळ्यांचेर बरो यश तेज भाशेन देवीची सगळ्यांचेर बेसांव आनी देवीन सगळ्यांक वयर काडचें आनी सगळ्यांक बरो गूड हेल्थ आनी प्रॉस्पेरिटी दिवची तेज भाशेन आमी कसल्याच कामांत स्वतांक आरपोट घालतात फुडें चान्स पडले जाल्यार फुडें लेगून आमी आसलेत म्हणून सांगून परतून एकदां सगळ्यांक खास करून येयल्यात तांकां